मुखेल वळ तोर आतां तुजें काम करूंक तयार राव। नियाळा कादार एक आवय उद्गारताली। ल्हान आसतना भुरगीं काय बोरी मिसाक आनी मागण्यांक वांटो घेतालीं, पूण आतां भुरगीं व्हडलीं जातच कोणेंच सांगलोलें तांकां नाका। ल्हान आसतना इगोर्जेंत वचूंक आशेतालीं, आतां वचूंक निबा सांगतात आनीक काळीज मोन पासून दाखयनात। देवाचे आज्ञा आड वचूंक आमी निबा सोदता। निबा कुणायता आमचें ओपतार इनकम्पेटन्स देवाक जायत्या प्रवाद्यांक आपयले आनी देवाच्या बोळान ते वावुरले। पयलें वाचप देव जेरामेसाक तयार रावूंक आनी आपूण फॉर्मायता तितलेंय पोरचेक कोळीत करूंक आपयता। इतलेंच न्हय, तांचेर विरुद्ध वेतोल्यांचेर तो जैत व्हरतलो म्हूण आस्वासन दिता, कित्याक ताची राखण करतलो म्हूण सर्वेस्पोर उलयता। शुभ वर्तमानान स्नान दातारा जुआंवा विशीं सांगता। तो कसो सोतेन जियेतालो, हेरोदीच्या चूक ताच्या तोंडार सांगता। हेरोदियास रागाबोरीत जाता आनी तिका सोयीक मेळटा तेन्ना आपले दुवेक जुआंवांचे शीस तांटार घालून दी म्हूण हेरोडा लागीं माग म्हूण शिकयता। हेरोदीचेर व्हड संताप आयलो, तरी पूण आपले सोपुताक लागून आनी हाजीर आसलोल्या पावण्यांक लागून चेडवाक दिल्लें उतर पाळूंक जुआंवांक जिवेशी मारूंक फुडें सरता। आमी बाग्योन जुआंव स्नान दातारा भाशेन देवाच्या उतराची तत्वां आनी मुल्यां भियेनासतना शिंपडावंक वावरूंक स्वताक गोवाय दिवंक बापा लागीं मागुया। म्हजो थाराव देवाचे आपोवणें म्हज्या जिवितांत पाळूंक हांव सदांच तयार रावतलें।